शुभ वर्तमान। जेजून देंवसार लागल्या मनशाक बरो करतच ताका सांगिल्लीं आमोलीक उतरां ही, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारांत घरा वच आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग। सुवार्ता मुंदरून अशें म्हणटा, तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो। ह्या उतरांनी उदेवचें लिसांव स्पश्ट। सर्वेस्पराची व्हड दया देंवचार लागलेल्या मनशाक जेजून गुण करचे मुखांत्र केरीत तरान व्यक्त जाली। मार्काचे सुवार्तेंत जेजूचें पयलें महत्कार्यंच ताणें देंवचार दवंडावची करणी। अशें म्हणटना देवाचें राज जेजूचे देंवचार दवंडावणेंत निर्धारीत तरान व्यक्त जाला म्हणून न्हय, बगार हातून देंवचाराचे सक्ती विरोध निरंतर झूज व्यक्त जाला। अशें जेजून देंवचार दवंडावणी शेवटींच्या काळार येवंक आसच्या मनशा पुताच्या येण्यांत संपूर्णताय जोडच्या देवाच्या राजाचें पूर्वचित्र वा पूर्व निरिक्षाच म्हणयत। जेजून देंवचार दवंडावचे करणेंत ताचें ध्यान देंवचाराच्या की सड कर्ण त्या देंवचाराचे दावलेन शिरकल्ल्या मनशाचेर आसा तें म्हत्वाचें। सुवार्तेकारान सांगच्या ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावण आसलें वा हेर उतरांनी देंवचारान ताचेर आक्रमण चलोवन आनी त्राण घालून ह्या मनशाक कितलें लाचार केल्लें म्हणलें कळीत जाता। देखून अशुद्ध सक्तीन मनशाक वळख केल्ले ते दुश्ट आनी वळवळ्यांचे परिस्थितींत हांव जेजू ताका निवारता। सगळो लोक तो आतां न्हेसून बी शांत रितीन बसोन आसो पळोवन भियेता। घोडे सांकळी पूड करून आपणाकच फापसून घेवन बोबो घालून आतारवना करचो तो आतां शांत जालो म्हणलें ताचें तावन देंवचार भायर सरून ताका सुडका लाभली म्हूण पासारता। सांस्कृतीक रितीन पळयल्यार तवळच्या लोकान रमी आधिपत्य देंवचाराच्या राजाक ताळ करून जेजूची देंवचार दवंडावची करणी इस्रायल राजाच्या पुनर्स्थापनाक सरी केल्ल्यांत सूख दिसना। पूण सुवार्तेंत जेजूची करणी जेजून देंवचार लागल्ल्या मनशाक ताच्या दळदीरपणांतलें निवारण भलायके बरीत संपूर्ण जिविताक पावयलें म्हणलें सत अदीक म्हत्वाचें। दिसपडते जिणेंत दुश्ट सक्तींचेर निरंतर झुजची प्रक्रिया दैवीक दया भोगच्याचो वांटो म्हूण समजोवची सकत आनी शांतताय आमकांय लाबूं। शुभ वर्तमान।